we should plant the trees. Trees controls the pollution in our surroundings, and also by planting the trees we get oxygen. Without trees we cannot live. So I have planted this plant with an intention that our Margaon stays greener, and as this generation grows up, it gets plenty of this for all of us as well. आज वन महोत्सव ह्या निमित्तान आमी झाडाचे रोपे लावपाचे उपक्रम हाती घेतला. तशेंच आमी एक कोकम झाड रोयलां आनी अशेंच मडगांवान खूब झाडां रोवपाची आयची आमची एम आसा की 200 झाडां आमी रोवची अशी. असो प्रोग्राम हाती घेतला आनी तो काम चालू आसा. सो हांव मागता की अशेंच मडगांव हे क्लीन मडगांव आनी ग्रीन मडगांव जावचें इन फ्युचर. आज मारगांव काँग्रेस ब्लॉक आम्ही डिसायड केल्लें आसा की वन महोत्सव सेलिब्रेट करपाक आनी हे फावट आमी मातशें डिफरंट करया म्हणलें. कित्याक आमी पळयतात की जायते फावटी झाडां वाडटात, 200-300 झाडां वाडटा, पूण ती एक्चुअल कोण लायता वो लायना तें कांयच खबर ना. इनफॅक्ट फाटलीं 30 वर्सां 500 कडेन ऑल मडगांवभर 150, 100, 200 अशें करून झाडां वाडटाले. म्हळ्यार एक 1,500 खोत दवरले जाल्यार फाटलीं 3 वर्सां म्हळ्यार 40 आनी 5,000 झाडां वाडल्या वा रोयल्या कोणा खबर. सो त्या प्रमाणे पळोवपाक गेले जाल्यार अर्द मडगांव झाडांनी भरपा जाय आशिल्लें, पूण तें जावना समजलें. पूण त्या खातीर आमी कितें डिसायड केल्लें आहा की आमी स्वता लायतले. आमचे जे काँग्रेस वर्कर आहा ऑल ओवर मडगांव हांकां घेवन आमी सगळे मडगांवभर झाड लायतले तांच्या हातांतल्यान. आनी ताजो कुयदाद घेवन ती झाडां व्हड जावपा सारकी आमचे जे हे आहा लोक आसा ते सांबाळटले ती झाडां आनी व्हड जावपा जाय. फक्त झाड वांटून बेश्टी उडोवपा ना, पूण एक्चुअल तांचो केअर घेवन ती व्हडी झाड करतले इतलें आमी एक हें घेतलां, निशेव घेतलेलो आसा. आनी हांव आभार मानता आमच्या सगळ्या भुरग्यांक. ताणें हो इनिशिएटीव आपल्या हातान घेतला, आपल्या हातांनी ताणें हें झाड लायलें आहा आनी ताचें केअर घेतलें इतली आमकां पुराय खात्री आसा. आनी मडगांव हें आनीकूय ग्रीन करतलें हो आमचो एक निशेव आसा.
planting this kokum plants here. It's very to be appreciated, this initiative of planting trees, especially in places where they will survive. And yes, this is something that we require urgently because of the environmental issues that we're having and the global warming. Thank you very much.